I'll dream until I make it real. Hello friends, कशी आहाय तुम सोगलीं? हांव आयज आतां वोटींग करपा वयता. थिंग वोत पडटा न्हू, मातशी येयला सावडे रावपाक जामा मुडा आनी आमकां लागीं आयटीआ कडेन. हय, आनी मागीर मेळटा तुमकां. ओके, जाम न्हू आमगेले एक एक तेगे हें काबार जाली, आतां सेकेंड आनी जालें. Okay, hello my YouTube family. हेचे हांव मुगे वोट दीन येयलें आनी हांवें मागलां बरो तो येवपाक. ओके, आनी काल न्हू आमी विशाल मार्टान गेल्लीं. हांवें विडियो बी कांय शूट करूं ना. सो आमकां आमी कुकींग बी कोत्ताय न्हू, सो एक एक पाटी कमेंट येताय की अशें करून तुमगे ते युटेन्सिल्स आहाय ते मातशे सावंड कोत्ताय. सो आमी कितें केलां, मातशें बरें जावपा, आवाज बी मातशें उणें जावपा देखून हांवें तें नॉन स्टीक हाडलें. ओके, पॅन हांव तुमकां दाखयता. आनी तें कुकींग करपा प्लस घराकूय बी अशें करून कितें स्टिलीचें बी तें हाडलां. ओके, दाखयता तुमकां वन बाय वन हांव दाखयता. आवाज हें एक घेयलां, विशाल मार्टान घेयलां. ओके, हें बरें आहा, हेवी आहा. आतां चोयपाचें यूज करून केशें तें. हें म्हाका 500 पडलां. ओके, नॉन स्टीक म्हाका लायक एशें करून एशो एसो हितून कूक करपा म्हाका लायक, भाजी बीन अशें करून. ओके, आनी हें हांवें बाबा टिफीन घेयला स्कुला. लास्ट टायम आमी थिंगा घेयल्लें, आजून तेगे बरें आहा, पूण तेगे हिंग मातशें आंकडे जालां, पूण बरें येता. हें म्हाका 100 पडलां. ओके, स्टील न्हू, स्टील बरें जाता, प्लास्टिका हितून मातशें हें अशें. ओके, आनी सेकेंड हांवें हें घेयलां, दूद बी तापोवपा, च्याव करपा आमकां. ओके, हें बरें आहा, हेवी आहा अशें करून. हें म्हाका 200 पडलां, 199, 200 पडलां. ओके, नेक्स्ट नेक्स्ट हांवें हें हें घेयलां, अशें करून कितें गायन दवरपा, अशें करून कोडी बीन अशें करून. आतां आमी कोत्ताय न्हू, मागीर ती उत्ता ती आमी अशें करून स्टिली हितून उरलोली कोडी हितून गायन दवरताय न्हू, ताका लागून हें म्हाका 100 पडलां. 100 म्हळ्यार म्हाका मातशें चीप एशें दिसलें, म्हळ्यार अशें करून बरें आहा, स्टील न्हू. आनी हें सेपरेट घेवपा पडटा, हेजे 30 रुपीज. सो हें हेजे सारकें जालें. ओके, हेंचे दोनीचे मेळून 133 अशें जालें. ओके, आनी नेक्स्ट मुगे सासमांयन हें घेयलां, बाबा हूंय कितें पावडर बी घालपा, सेरेलेक केसलें अशें करून पावडर घालपा, तें चूज केलां. सो हें म्हाका तीन बॉक्स म्हाका 150 पडले. ओके, आनी बरें दिसता चोय अशें करून की आहा, बरें डिफरंट आहा आनी डीप आहा मातशें. ओके, आनी हांवें आनी एक घेयलां डीप फ्रायंग पॅन. अशें करून आतां हितू कुकींग केल्या बीन अशें करून आतां आवाज येवपा ना. आनी हें घेवपा पडटा, हें घे स्पॅच्युला, तेजे म्हाका 40 पडले. दोन दोन येयले. हें मागीर दाखयता. हें म्हाका दोन 40 अशें पडले. हें बरें आहाय, हेजे हेच यूज करपा बरें, कित्याक ते मागीर अशें करून ते स्टिली यूज केल्यार मातशी सोडे पडटाय न्हू. जायत जाण म्हाका म्हणटाय एक एक पाटी, पूण एक एक पाटी न्हू उगडास उरना. ओके, आनी हेजे 600 पडले आनी बरें आहा, व्हडलें 2 kg देखून जातोलें हितून. ओके, आनी मागीर मामीको आहा दिसता इसलें मामी थिंगा. ओके, चोय तुमकां हेजेर कळटलें सायज, चोय कितली व्हडली आहा ती मागीर फीस आनी तें. ओके, आनी आमी आनी एक लास्ट लास्ट न्हू, आनी उरलां. हें चोय, हें घेयलां आनी हें घेयलां कढाई. ही आमकां 550 पडले. चोय आतां यूज कोत्तरी कळटलें. कितें तेंगेलें क्वॉलिटी बीन. आनी एक आमी हाडलोली धाकटी, ती आजून बरी आहा, देखून आमी म्हणलें घेया. आनी हांव सदां चिंत्तालें, आमगे सासमांय म्हणटाली, दोगांय उलयतालीं, आमी घेया एक दीस वचोन, घेयल्या उत्ताय न्हू, अशें करून आमगे उलोवप. ओके, आनी हें हें न्हू सेपरेट घेयलां आमी, एकू घेयलां कित्याक हें मातशें ल्हान आसलोलीं, ताका लागून हेजेर मातशें धांपपा मेळटा तें. हें सेपरेट घेयलां, आमकां 100 रुपीज पडलां. सो हेज्यान हेच बरें मॅच जाता सेपरेट. एक मातशें तांकां न्हू मातशें कवर करपा लीड मातशें सेपरेट घेवपा पडटा आनी एक एक पाट आसनाय. आनी वेज मेळना ते दोनीचे हें ल्हान जाता. ओके, आनी काल एकटे मुगे यूट्यूब फॅमिली मेळ्ळो म्हाका आनी तेणें म्हाका एक जाप दिली आनी तेणें म्हाका सांगलां बेबी ड्रेस दाखय म्हूण. आनी हांव न्हू अशें कोणू मेळ्ळी न्हू, बाबा आवाज करनाका, कोणू मेळ्ळी न्हू हांव सा एक्सायटेड जाता आनी हांव न्हू उलोयपा तितूंकू अशें करून मुगे हें जाता, मायंड बीन आनी तकल्या येयना, नांव बी विचारपा येयना. आनी मागीर जेन्ना गाडयां बसता न्हू तेन्ना 5 मिनटान मागीर मुगे मायंड ती पोत्तून बॅक टू नॉर्मल जाता. मागीर म्हाका उगडास येता, आरे नांव विचारना. ओके, आनी नेक्स्ट टायम जाल्यार हांव शुअर उगडास दवरतलें कोणा कडेन नांव विचारपाक. गाडयां बसलो म्हणटरी उगडास येताय तिसली. आनी म्हाका बरें दिसलें तेणीन म्हाका जाप दिली. मुगे सासमांय आहलो बारबू, चड करून आम फर्स्ट टायम न्हू जाय जाण मेळटाय आमकां, म्हाका सेपरेट मेळटाय, मागीर सासमांयक सेपरेट मेळटाय, पूण आयज तेका आमी बारबो मेळ्ळीं दोगांय विशाल मार्टा. ओके, आनी मुगे सासमांय सा हॅप्पी जाली अशें करून तेणीन जाप दिली. चड जाप दिनाय न्हू अशें करून हें जाताय मातशें. सो तें तेगे म्हाका बरें दिसलें, उलोवप बी बरें दिसलें, बरी जाप दिली तेणीन आमकां. आनी thank you तुका आनी कोडे म्हणटा तेन्ना. ओके, आनी सदां अशें करून मोग आसूं. आनी तुमी जायत म्हाका मोग दिला, तुमगे कमेंट्स आवय ती कमेंट्स वाचली न्हू आनीकूय बरें दिसता, आनी करून दिसता विडियो करून तुमकां आनीकूय कितें अशें करून बरें दाखोवन दिसता. ओके, आनी हांवें केन्ना चिंतूना अशें करून म्हाका यूट्यूबाचेर इतलो मोग मेळटो म्हूण. तुमगेलो कमेंट्स लायक कोत्ताय, थोडीं थोड्या कमेंट्स अशें करून करूंक कळना आनी हांव सोजमोता, थोडीं कमेंट करपा सोदताय म्हजे भाशेन. हांवूय न्हू हांवूय जाय जाणांगेर चोयतालें पयलें आनी आतांय चोयता. म्हाका न्हू अशें करून म्हाका हांव एक्सप्रेस कोत्ता तोंडान, पूण म्हाका कमेंट अशें करून बरोवपा न्हू तें हें जायना, केशें दिसतलें मुगे सारकें, मुगे अशें करून तेंकां हें जातोलें अशें करून दुसरे भाशेन दिसता. ओके, आनी मागीर मेळटा तुमकां, हो विडियो फाल्यां येतलो. ओके, आनी कोण बरो तो येवं, वोट केला आमी आनी हांवें देवाक मागलां वोट कोत्ता तेन्ना बोर भाशेन जावं म्हूण सगलें, आनी बरो तो निवडोन येवं. हेचय मागीर न्हू इवनींग टायमा हांवें भाजी केलोली मिक्स वेज, तितू हांवें फक्त अशें करून तेलानू केलोली, उदक बी कांय घालूं ना. आनी garam masala, turmeric powder, cumin seeds तशें करून घायन केल्लें आनी कांय घालूं ना. आनी बोर जालोली, बेस्ट जालोली. ती हांवें हाडलो चोय तितू केल्लो हांवें. मागीर चोय लेप केल्ल्यो, आमोटीक लेपो आनी फ्राय केलोल्यो लेपो. आतां आमगेर जालें जेन जालें आनी आतां आमी सद्याक न्हिदों वयताय. I hope तुमकां आमगे विडियो लायक जातो म्हूण. ओके, आनी see in the next vlog. Bye.